सगळे तुझे ओखमान मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुझ्या वायटाक गुणाचे ओखोत दिता ओथम्या मोच्या काळसांतान देवाचे उपकार आठोय बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसांतान दूख दळतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान मांडला सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांका पोकायलाय तूं पातक्यांका पोकायलाय तूं पातक्यांका पोकायलाय Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सर्वोत वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थना सर्वोद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा आमचो बाबाक बरवासो आनी मोग सोडोय आनी तुवें बासायलाय तें सोडूंक आमकां फावो जावच्या तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक
जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, जाकोबा खातीर खुशालकायेन तालयो पेटात. राष्ट्रांच्या दोनयांक जय जयकार करात. परगटात वा काणात व्हडल्यान म्हणात सर्वेस्परान आपले पोरचेक सोडयली. इस्रायेलाचो उरलोलो जमतो पळयात, उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलों आनी प्रितमेच्या पयशिल्या शिमांतून हांव तांकां सगळ्यांक समयतलों. तांचे मोटे खुर्डी आनी थुंटी गरबेस तशें बालोन तेराक पावलेल्यो बायलो एक व्हडलो समो हांगा परतून येतलो. तुका व्हारून ती भायर सोरलोली बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलों. ती आडलून पडची नात. तसल्या सरळ मार्गावेल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलों. कित्याक इस्रायेलाक हांव एक बापूय आनी एफ्रायम म्हजो मालगडो पूत. देवाचें उतर हें. साबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केली अजापां. आनी एक फावट आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केली अजापां. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना म्हाका पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एकसारकीं सुटलीं गितां. साबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. अणबावाटी लेगून म्हणोंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. पळय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. साबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. हेब्रेवांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. देवा लागीं मनशाचो संबोध सांबाळून तांचे खातीर पातकांपाचो दाना आनी योद्न समर्पूंक जण एकल्या महायाज्ञिकाक वेंचून नेमल्यात. तोच ओस्कोत देखून नेरारपणान आनी चुकींची येतात तांचे तो चुचुरे करूंक शकता. ह्याच पसत परजेच्या पातकां खातीर तो योद्न भेटोयता. तेच परी आपल्याय पातकां पासत ताणें योद्न भेटोवंक जाय. ओमान कोणेंच आपणाक कूच घेवंक जायना. आरोना परी देवान ताका आपोवंक जाय. तेच परी क्रिस्तानूय महायाज्ञीक जावचो मान आपणाकूच घेवंक ना, पूण जाणें ताका ओमान दिला ताणें अशें म्हळें, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयज सोडून दिला. तेच परी आनी एके सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलां, मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासनांक. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. आमच्या स्वाम जेसू क्रिस्तान मरणाचो बसमूक केलो, शुभतो मना वरवीं. ताणें जिवीत फांकयलें, अमरपण परसोळायलें, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. मार्क पोरमणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेरीक थावन शिसान घेवन जेसू लोकांचे व्हड सोम्या बरोबर वेताना बार्तिमेव मुणगे तिमेवाचो पूत म्हणटलो एक कुर्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. जेसू नासरेतकार येता म्हूण आयकतोच तो अशी बोब मारूंक लागलो, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. आनी साबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें, पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. जेसू थांबलो आनी ताणें ह्या कुर्ड्याक आपयलो. ताणें सांगलें, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता.
आपणाचो जुबो सांदून आनी उडून उडून तो जेजू सरशे आयलो. तेन्ना जेजून म्हळें, आमी तुका कितें गेल्लें जाय? गुरुजी, म्हाका नव्यान नोदोरये शिकोर. जेजून ताका म्हळें, वच, तुज्या बाबार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नोदर आयली आनी तो तांचे सांगाती चलून गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी हीं उतरां वाचता. जेरमियासाच्या प्रवाद्या वरवीं हीं उतरां आमकां मेळटात. हांव तांकां परतून हाडटलो, तीं आडलून पडचीं नान. तसल्या सारोळ मार्गा वेल्यान हांव ताका उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलो. हातून पळोवन जाता देवाचो मोग, देवाचो परामोस आमचे सोबेन. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन हीं उतरां वाचता. देवा लागीं मनशाचो संबंद सांबाळूंक तांचे खातीर पातकां सोदताना आनी योद समर्पून जोन एकल्या याज्ञिकाक वेंचून नेमल्यात. आनी फुडें आमी वाचता, क्रिस्तूय महायाज्ञीक. क्रिस्त आमचे खातीर हें करता, आमचो संबंद देवा बराबर वाडयता, आमचीं पातकां पयस करता, देवा सोबेन लागीं हाडटा. त्या पासत ह्या महायाज्ञिकाक जेजू क्रिस्ताक सदांच वाखाणणी फावो. आनी शेकी आमी पळयता शुभ वर्तमानान जेजू एका कुरड्याक बरो करता. वय जेजू पिकोवणी आनी बरेपण हाडटा. पूण आमी हें करूंक जाय. बार्तिमेवा भाशेन पूर्ण बाबाट जेजूचेर दवरूंक जाय. हो बाबात वाडोवंक आनी आमकां पिकोवणी आनी बरेपण फावो जावंक देवा लागीं जेजू लागीं मागणें करुया. आमेन. सतमंता देवाक, सरपोतवेदारा बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबी संभवलो. आंकवार मोरये थंय सोलमलो. पोंस पिलाता खाल ताणें खुर्सुसले, ताका खुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सरपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार विस्वासान आमची मागणी आमच्या काकुतकार बापाशी उबारुया. आमचो जबाब, सोमया म्हजे मागणे आयक. आनी एक पावट, सोमया म्हजे मागणे आयक. आमच्या बागेवन बापान समेस गवळ्यांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या उतरांतल्यान तशेंच जिविताचे तेकींतल्यान आपले पोरचेच्या बावार्थाची आकारणी करून तांचो बावार्थ गोड बुनयादेचेर थिरावून बापा लागीं मागुया. आमचो जबाब, सोमया म्हजे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेची आनी सृश्टीची उदारगोड आनी बरेपण हाडटले नेम कायदे करूंक तांकां विशाळ नदर मेळूंक बापा लागीं मागुया. जबाब, सोमया म्हजे मागणे आयक. आमच्या खासगी आनी कुटुंबीक जिवितांत मागण्याक वेळ दिवन आमचो बाबार्थ आमी खोलायेन शिकूंक आनी नियाळूंक बापा लागीं मागुया. जबाब, सोमया म्हजे मागणे आयक. आमकां सगल्यांक कोरोना हे महामारींतली सुरक्षीत दवरूंक
आनी बेगीनची पिडा नपयत सावन बापा लागीं मागुया. आमचो सभा सोम्या म्हजें मागणें आयक. आमची खासगी मागणी करुया. मोगाळा बापा, आमचो बाबाक वाडय आनी ही कांय मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यान ती दोयाळपणी आमकां फावो कर. आमी दुसऱ्यांक बाबाक ताचेर नमुने जावंक तूं आमकां आदार दी. क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेगयता रिदुमीन दिला मनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेगयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोहीम होवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचे तुजी दिश्काळ. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक फावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्कारी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोल मांगिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवें आपल्या कश्ट मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून दी आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोड आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पळींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें, हे म्हज्या उगडासा खोराक. बावताचो गूड परगोटुया, जेसू मेलो जेसू, जीवन साला जेसू, नव्यान येतलो. बाबा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलेले करून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगत सेवतेले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूता, भाग्यवन आंतोन मारिया क्लारे आनी सोदकाली तुका मारवले आनी त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्तान तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोम्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोंतीर घेवन म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची मातकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोड पातकांतली सुटय आनी सोड वाकांतली वाटाय, कित्याक रास ओळखी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्तान, तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खासाडी नासांव, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणां पयल्यान ही सुवाती सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. मोझे सुखो रे कान साकून पोळे आद गोडसान काळसा तुमच्या लाग्यातान मोझ्या रोगतान आमचे काळीसोत रेगता. जेसू तूं खावा उडयता. तुजी वाट पळयता सा तुका घेवन खुशी जाता. सोडपदवीदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन आसलेल्याचो सांबाळ करता. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बाबा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तुजे खुणे रुपान आमी समोरून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णायेन आमकां मेळोशें कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपदवीदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या घरान सायबाये तुज्या श्रेयांत आमकां घे. आमा पापया मोदेरा सगळ्यांक
आमचेर बेसांव तुजें घाल आनी आमचो कोर सांबाळ सोडोय तुजे कुशीक आतां आनी सदांच मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव दो आमेन.